भारतीय जनता पार्टीची आज कोर कमिटीची मिटींग झाली आणि त्याचबरोबर अनेक विषय चर्चेन आयले। आज सगळ्यात पयली जो विषय म्हटल्यार आज जो गोंयांत चलता त्या विशयाच्या संदर्भात हांगसरल्यान आमची भूमिका आसा ती म्हणपाक भारतीय जनता पार्टी सरकाराच्या पूर्णपणे फाटल्यान उबी आसा आणि सरकाराक सांगलां की त्या ज्या तरेन हो जो फाटले 5 दिसाचो दुडगुस्सो चालू आसा, झुंडशाही चालू आसा, ताजो बिमोड करपाक जाय आणि त्या खातीर योग्य ती पावलां, कडक ती पावलां उखला। एक म्हटल्यार हांवूय आमदार आशिल्लो 10 वर्सां, पण आमदाराच्या वर्तणुकेन भितर सुद्दां एक प्रकारचे एक तारतम्य आसचें पडटा आणि एक डेकोरम आसचो पडटा। तो डेकोरम त्या वेळाचेर सगळ्या लोकांनी पळयलो, पण आतां उठसूट ज्या तरेन मोर्चाचे निमित्त करून कोणा मंत्र्याच्या किंवा आमदाराच्या घराचेर वचप आणि थंय ती झुंडशाही करप, थंय ज्या तरेन दुर्गाचेर उबें रावप, ताच्या गेटीचेर फोटो मारप, ताजी झाडां पाडां मोडून उडोवप, घरार फातर मारप, असल्यो काही ज्यो गजाली आनी बुरश्यो गाळयो मारप थंयच्यान, अशें हें केन्नाच जावनाशिल्लें, तें जावपाक लागिल्लें आसा। लोकशायेच्या मार्गांतल्यान सगळे लढे जे आसात ते दिवपाक मेळटात। लोकशायेच्या मार्गान जें कितें आसा तें प्रकरण जें आसा तें प्रकरण फाटल्यानूय व्हरपाक मेळटा आनी हें आमी वेळोवेळी सिद्ध केल्लें आसा। एक खंय तरी विशय नाका समजा जाल्यार कनमळीचो तो फाटल्यान घेतलो किंवा चिंबलाचो विशय आसा तो फाटल्यान घेतलो, मान्य आसा, पण त्या खातीर सगळे जनतेक पूर्णपणे गोंयाक वेठीक धरप हें सुद्दां बरोबर न्ही आणि त्या खातीर ह्या झुंडशाहीचो आणि जो लिगनेस जो तो चालू आसा ताजो आमी निशेध करताच आणि त्या बरोबर खंयच्याय आमदाराच्या किंवा खंयच्याय मंत्र्याच्या घरा कडेन वचून ताका हें करप हें चुकीचें। फाटल्या वेळाचेर आमी पळयलां की जिल्ला पंचायतीच्या हाजेर सदस्य आमची चिंबला गौरी तागेल्या घरा कडेन वचप, थंय हें करप किंवा आनी खंय वचप, जाब विचारप, ह्या निमतान जर वचप हें चुकीचें। इलेक्शन हें एक माध्यम आसा, त्या इलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान कोण चुकीचो आसा कितें आसा ताका धडो शिकयतात हें एक बरें आसा, पण सरकाराची समजा खंयची तरी पॉलिसी जर बदलपाची आसा, खंयच्या कायदेशीर समजा प्रक्रिया पूर्ण करपाची जर आसा जाल्यार ताका एक विधानसभा हें माध्यम आसा, त्या विधानसभेच्या माध्यमांतल्यानच तें फुडें करूंक जाय आणि समजा तेंय समजा तें कोणाक जर चुकीच्या पद्दतीन जर दिसता जाल्यार ताजे नंतरची फुडची पायरी आसा ती कोर्टान किंवा एप्रोप्रिएट अथॉरिटी कडेन खंयची जी आसा ताजे कडेन वचून मांडणी मागपाची। आणि म्हणून सरकारान ह्या हातूंत भितर जी भुमिका घेवपाक जाय त्या भुमिके खातीर तांकां सरकारान भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणे समर्थनान आसा आणि तांकांय सांगता की हे जे विरोधक लिडरशीप नाशिल्ले, कोणाहीन लिडरशीप जी आसा, कारण त्या वेळाचेर जेन्ना आझाद मैदानाचेर जेन्ना तुमी जर बशिल्ले आसात आनी थंय तुमचे चलता अचानक खंयच्यान वावर खंयचे खंय वता आनी खंयचे खंय ते धांवून वता, हें फाटले अनेक दिसांनी आतां जावपाक लागलां। फाटल्या वेळाचेर तशेंच बीजेपीच्या ऑफिसा कडेन येवन थंय येवन हें करून दुडगूस घालून गेल्ले, अशें हें प्रकरणां ह्याच वेळाचेर वाडपाक लागलें आणि एक हाता भायर हे वचपाचें तांचे पळय जे कंट्रोला भायर आसा, कारण लिडरांक हें सांबाळपाक जायना। लिडर असो आसपाक जाय की आमी लढे पयल्या 10 वर्सां तशें आमी मोर्चा केल्या, आमी गेल्ले आसा, पण आमी खंय अशें वचून रस्त्यारच मदींच रावून न्हिदुनात किंवा रस्त्यारच हें करून लोकांचे गाडयो हाडय आनी तें केन्नाच करूं ना। कारण कोणें उदाहरणा सकट सांगचें, माननीय सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आसतना ताचे फुडारपणा खाल आमी अनेक जाग्यांनी विनय आसा आमचे कडेन, बाकीचे सगळे हें आसा, हें सगळें जाल्लें आसा। दुसरें म्हटल्यार त्या दिवसा एक प्रत्येकाक एक सिस्टम आसा, ते सिस्टमींतल्यान वचूंक जाय। आमची सरकारी ऑफिसां आसा किंवा बाकीची आसा जाल्यार ताका सुद्दां एक सिस्टम आसा। एक आमी 5:30 नंतर 6 नंतर खंयच्याच ऑफिसान भितर कोणूच रावना आणि एक थंय एक लेडी ऑफिसर आसा, त्या लेडी ऑफिसरा कडेन वागणुकी आसा, ते वागणुकी भितर ती बाबडी कितें करपाक शकता? कायदो तिडे करूंकूच ना। कायदो हो लेजिस्लेटरांनी केल्लो आसा आणि कायदो समजा जर बदलूंक जाय, कायदो रिवोक करूंक जाय, कायद्यान भितर ऑल्टरनेशन करपाक जाय जाल्यार सुद्दां एक शिक्षीत म्हणून एक आमदार आसा ताका हेंय कळपाक जाय की बाबा हो फोरम न्ही,
हांगा आपण कांयच करूं शकना. हांगा चडांत चड आपूण ह्या अमूक ह्या पर्टिक्युलर विशयाक लागून एप्लिकेशन दिवपाक शकता आनी त्या एप्लिकेशन मागून थंय त्या एक 5 मिनटां आपलो थंय निशेध किंवा आपलो थंय हाजेर भितर ऑब्जेक्शन आसा तें दाखोवंक शकता. आनी हें समजा एट ऑल समजा बसूंक जाय तर धरण्याक बसूंक जाय, निशेधाक बसपाक जाय, त्या ऑफिसाक एक मर्यादा आसा, त्या मर्यादेचे म्हणजे टायमाची एक मर्यादा आसा आनी टायमाच्या पली कडेन वचूंक शकना. पण आतां एक नवो पायंडो खंय तरी घालपाक लागला की ऑफिसांनी आयज गोंयचे जवळ जवळ 60,000 सरकारी एम्प्लॉई आसा. खंयच्या ऑफिसराक भितर, खंयच्या मनशाक भितर, खंयच्या कामाक आशिल्ल्या मनशा भितर शाश्वतीच ना जातली की कोण खंयचे हे येतले आनी कोण खंय तरी बसतले आनी थंय धुडकूस घालतले, फायली आसतल्यो थंय आनी कितें आसा. सरकारी ही प्रॉपर्टी सुद्दां आपलीच प्रॉपर्टी आसा हेंय मान्य करपाक जाय, कारण ती आपली आसा म्हणून ताका टायमाच्या बंधनाचे भायर हें करप ना. आनी ताजो रिजल्ट जर कितें जालो जाल्यार तो रिजल्ट असो वेगळे तरेन जालो. आनी हें सगळें करतना सरकाराक आमी आयज आसतना हेंय सांगलें की अश्यो घटना परत जावच्यो न्ही. फाटल्या 2 दिसां भितर जर पळयता जाल्यार मुख्यमंत्री स्वता जर वचून सुद्दां तांचे कडेन बसून तांणी ताका त्या तोडग्याचेर कांय विशय आसा ते सांगले आनी अजुनूय कोण तरी तातूंत भितर परत ते सक्सेसफूल जावचे न्ही आनी ते त्रास जावचो आनीकी फुडें वचपाक लागून परत ते फुडें व्हरता. आनी म्हाका दिसता एक तांचेच भाशेन सांगपाचें जाल्यार पुरो एक वेवस्थे प्रमाणे एक मर्यादे हातूंत भितर मुख्यमंत्री आपल्या मिनिस्टराक घेवन किंवा मागीरच्या हातूंत घेवन त्या जाग्याचेर वचून तांकां हो तुमी फाटीं घेवचे आनी विशय विधानसभेच्या पटलाचेर एक सभ्यता आनी मर्यादा ह्या सांगड घालून भितर करचो असो मागला. आनी म्हाका दिसता तांच्यांनी तातूंत भितर खरें म्हणल्यार पूर्ण हें करपाक म्हणजे तो विड्रॉ करून ऑर ते मागणे तांचे कितें आसा ते बरें आसा ताका एक फोरम आसा त्या फोरमाचेर करपाक जाय. आनी म्हणून आयज ह्या सगळ्या घडणुकेचो आमी निशेध करतात, कारण ह्या हातूंत भितर हळू हळू समाजान भितर एकामेकाचे प्रत्येक हरशीं सगळे एकामेका बरोबर वागतात, पण हें दुश्मनगिरीचें वातावरण आशिल्ले भशेन ज्या तरेन करता. आमी गोंयचे खातीर वावुरतात, गोंयच्या भुमी खातीर जर वावुरतात, बऱ्या खातीर करशा खातीर जर वावुरतात जाल्यार हें इलेक्शन वर्स आसा, इलेक्शन लागीं आयलां आनी त्या खातीर तो फक्त पॉलिटिकल स्टंट जावचो न्ही. पॉलिटिकली आपल्याक खंय तरी जिखून येवंक जाय की पॉलिटिकली आमकां खंय तरी मायलेज मेळूंक जाय, पॉलिटिकली आपली पार्टी आनी ह्या पार्टी पेक्षा सुपिरियर आसा हें दाखोवपाक उबे रावल्या. ते फोटोज बिटोज हांवें पळयल्ले आसा ते तितलेंच पळयता. एक दुसरी म्हटल्यार जेन्ना त्या आमदाराक पुलिसांनी हें केलं सरकारांनी म्हणजे जे त्याच्या किंवा वागणूक पुलिसांनी दिला ती सारकी आसली तुमकां कितें दिसता? न्ही तेचीच आशिल्ली म्हणजे ते ज्या तरेन ताका थंयच्यान काडपाक जाय पुलिसान ताची जी वागणूक दिल्या त्या वागणुके बद्दल तांकां त्या पुलिसांक कितें करपाक जाय त्या परस सरकारान ती भुमिका आपली मांडिल्ली आसा. पण इतलें करूनय जर समजा जर ते आयकना जाल्यार सरकार फाल्यां चुकीचेंच करता अशें दिसतलें न्ही. आनी त्या वेळेच्यान मॅन हँडलींग जर ताका जर समजा केलो त्या वेळाचेर जाल्यार ताजे पयलींची पार्श्वभुमी आसा तितलीय लक्षांत दवरात न्ही. त्या ऑफिसान बसल्यात न्ही, त्या ऑफिसान डॉक्युमेंट्स आसात, त्या ऑफिसान अख्ख्या गोंयचे और सगळ्यांचे कागदपत्रांय आसा, त्या ऑफिसान इतले सगळे लोक राग आसा किंवा हें अमूक घडटा म्हणून जर तुका राग आसा ते तुमी फाटीं घेवचे म्हणून जर तुमी थंय जर बशिल्ले आसा. पण त्याच बरोबर थंय पेपर आसात, थंय सगळे बाकीचे सगळे गजाली आसा ह्योय लक्षांत घेवंक जाय न्ही. पूण युवा मोर्चाचे अध्यक्ष आशिल्ले तेन्ना ऑफिसराच्या तोंडान आयस्क्रीम हय बरोबर बरोबर त्या वेळाचेर तो जे आशिल्ले ते रातभर खंयची ऑफिसां मोडतोड कोणेच करूं ना किंवा थंय खंयच्याच पद्दतीन खंयच्याच ताका लॉक करून कांयच घालूं ना. त्या वेळाचेर ते दिसाचेच सगळे आशिल्ले कारण तांणी पळयात हांवूय आसा त्या वेळाचेर म्हणजे पार्टीनूच आसा हांव 30 वर्सां. हांव दुसरे कडल्यान खंयच्यान आयलो ना परग्रहा वयल्यान. पण एक आसा की ऑफिसराक सुद्दां एक विशिश्ट हाचो जाप विचारपाची एक मर्यादा आसता, प्रसंग आसता, तो वेगळो आसता. एकदां एक पेशंटाक केन्ना तरी तूं हॉस्पिटलान घेवन वता तेन्ना ती फूल फॅमिली आसता, ती फॅमिलीक तो पेशंटाक जर तपासना जाल्यार राग येता सामकी त्या वेळाचेर किंवा तेन्ना एक उदक जाय म्हजो जिवा भावाचो कोण तरी हॉस्पिटलान आसा. पण हाजो अर्थ की त्या वेळाचेर तो त्या दोतोराचेर राग काडटा घडये, त्या दोतोराक कितें तरी म्हणपाक आरे मातशें तपास ताका कितें आसा. पण त्या खातीर तूं फक्त सगळे हॉस्पिटल पेटोवन दिवपाक वतलो. काही मर्यादा काही हें आसा. पूण MLA उखलून व्हरप हेका एक मर्यादा आसा, ज्या तरेन ताका स्वप्ना वयल्यान देंवोवन तितकोसो येलो घटना एकदम
दुर्दैवी आसा, चुकीची आसा. तुम्ही म्हणता की त्या PI चेर एक्शन जावपाक जाय. जाली मरे ताका कितें एक्शन ट्रान्सफर जे सरकाराक सांगला की जर काही चुकीचे जर सगळे घडिल्ले आसा त्या वेळाचेर कितें जालें की ताका त्या वटेच्यान उखलून काडटना ऑर कितें करतना समजा तो म्हणजे आडे वेडे कितें घेतले आनी त्या वेळाचेर वयर सकयल जालें ताजे चुकीच्या पद्दतीन जर जाला जाल्यार ताजेर योग्य एक्शन तुम्ही चुकीचं म्हटलें आतां. सो तुम्ही म्हणटा की तेजेर एक्शन जावपाक जाय पुलीस ऑफिसराचेर काय जावपाक जायना? जे कारण तुम्ही मान्य केलें चूक हय ज्या मॅन हँडलिंग जातना म्हणजे ताणें बीन रिवर्ट करतना आपल्याक व्हरू नये म्हणून हाका रिल्साक धरलो मागीर तरी ताका तशें काडटाले थंयच्यान कारण तें ऑफिस हें करपाक जाय अशेंच आसा न्ही तें. 4-5 पुलीस असताना वांगडा इतले पावर ना हेंचे कडेन ते उखलपाक इतले फीट ना पुलीस सुद्दां की 4-5 जाणां वांगडा व्हरता एकट्या मनशाक. जावपाक जाय पुलिसाचेर तेचेर तुम्ही आन्सर करिना. पोलीस ऑफिसराचेर एक्शन हय हांवें सांगलें मरे हांवें खंय तूं परत परत कितें हांवें ना म्हटलें हांवें ऑफिसराचेर एक्शन जावपाक जाय की ना त्या जाग्याचेर समजा चूक जाल्ली आसा समजा ताका जर समजा हँडलिंग करपाक ताजी इन्क्वायरी जावची आनी इन्क्वायरी जातना ताका योग्य ती कारवाई ती करची. परत आनी कशी म्हणजे खंयचे भाशेन सांगू तें सांगलें न्ही. एज अ प्रेसिडेंट 39 एजर तुमचो स्टँड कितें तुमी सपोर्ट करता डिनाय सरकारान करता? विशय जो आसा तो विधानसभेच्या पटलाचेर जो आसा ताजेर डिस्कशन जावचें आनी योग्य ती भुमिका सरकारान तातूंत घेवंक जाय. पूण अनेक कोणाची 200 मिटराची घरां कोणाची आनी कोणी घरां बांदिल्लीं आसतलीं कोणाची आनी कितें आशिल्ली कितें आसा ते सगळे विशय ताजेर आसा. पार्टी ह्या संदर्भान भितर सरकाराक म्हणजे जें कितें योग्य तें जावपाक जाय म्हणून स्वता मुख्यमंत्री थंय वचून मेळ्ळे न्ही बसले न्ही थंय. मुख्यमंत्री गेलो ते राज्य म्हणजे हें आशिल्लें न्ही ताका म्हणजे कितें म्हणटा तें सहानुभूती कशी हें आशिल्लें न्ही. हय कशी आशिल्लें म्हणून गेले न्ही काय अटॅक केलो थंय कांयच करूं ना न्ही तशें. लक्षांत घेवपाक तेय पण जाय. तेय शेवटी तोय निवडून आयल्लो आमदार आमी आमदार जावन गेल्ले आसा आमी रस्त्यार आयिल्ले आसा आमी घेतला फाटल्या हातून आतां कितें आसा ते व्हिडिओ काय मेळना की तेन्ना वॉट्सॅप नाशिल्लें. 2000 स्टार्ट जाला म्हणून आमी ते 2012 पयलींचे 39A रद्द करचो म्हणून तुमी मागता? आमी सांगलें न्ही जी भुमिका आसा ताका एक कायदो तो विधानसभेनूच केला मरे कायदो. त्या कायद्याक भितर विधानसभेनूच तांच्यांनी योग्य ते डिस्कशन जावचें. बदलपा खातीर पूण आतां खंय तरी ज्या पद्दतीन लँड कन्वर्जन जाता सो ते गोंयाक खंय तरी घातक दिसता तुमकां कारण ताचेरूच खंय तरी फूल गोंय आतां पेटपाक लागला. काय सारकें आसा तें? एक आसा की गोंय हें जें आसा तें माणकुलें गोंय हें सगळ्याकच जाय. आमकांय जाय तशें सगळ्या हांगसरल्या ऑपोजीट जे उलयतात तांकांय बी गोंय जाय. हें गोंय म्हणजे फक्त भारतीय जनता पार्टीकूच गोंय जाय आनी तांकां ऑपोजीट आसा तांकां गोंय नाका अशें ना तें. गोंय हें आमचें. आमी हांगासर आमचे पणजे आजे सगळे आमी हांगाच आसात आनी ह्या गोंयान एक मर्यादे पलीकडेन हें जावचें न्ही. वी आर एट सॅच्युरेशन पॉयंट हें सगळेंच मान्य करतात आनी त्या खातीर एक वेगळो तरेचो विचार एक डिस्कशन जावपाक जाय की आमी खंय पर्यंत थांबपाक जाय आनी तें टायम एंड अगेन हें प्रत्येकाने विशय मांडिल्लो आसा तो जावंक जाय. सर तुमच्या सरकाराक सपोर्ट करपी आमदार जो जीत आसा तोय खंय तरी हेच्या विरोधान म्हणटा की आपूण सपोर्ट केला ती चुकलें म्हणटा तेन्ना एसएमटी कोणाक सरकार जे TCPच्या सेक्शन आमी तरी ते सपोर्ट केला ती चूक जाली म्हणटा तेन्ना आमकां सांगलेलें वेगळें आनी आतां जाता वेगळेंच. न्ही ताजेर आतां परत डिस्कशन करचें न्ही ताणें मूव करची न्ही. भायर पळय अशें कितें तरी भायर उलयतात पळय न्ही ताका आदार आसना. हांव आतां भायरच कितें तरी उलयलो ताका आदार ना. आदार केन्ना आसता तुका अमूक गजाल आसा ती इन रायटींग तूं दी आनी तूं ताजे कडेन वच तेन्नाच तुजी कंप्लेंट आसा तेन्ना ती स्विकारतात. घाल मरे आपलो आदार हें नाशिल्लो आपूण ती सपोर्ट केली ती आतां चूक जाली म्हणटा त्या टायमाचेर आपली अक्कल खंय गेली तेय बीन ते चिंतूंक जाय न्ही. कोणी आसूं न्हू त्या टायमाचेर सगळ्यांनी हें दिल्लें. आतां ह्या ओपोजिशनाक 4-5 जाण कोण ते बोवाळ तरी घालतात पळय न्ही कळ्ळें न्ही तांच्यो कांय कुंडले ना तर तांच्यांनी कन्वर्ट केला तांचे कुंडले ना तर काय म्हणटात मागीर तेच विचारता न्ही. म्हणटकीर कशें आसा मी नाही हो त्यातली कडी घातली प्रश्न तो आसा की ह्या सगळ्या हातून भितर तेय तितले जबाबदार आसा. कारण राजकीय हातून भितर काय कोण म्हणजे कोणें म्हाका आमकां बोट दाखोवचो की दामू हांगा अध्यक्ष बशिल्लो आसा की हाणें आपली केल्या किंवा आपल्याले कोणाची तरी एप्लिकेशन हाडलां सांगचें कापसता. तशें आमकां एक्टिवली पॅसिवली कारण हें गोंय म्हजें आसा तितलो हांवूय बीन ताजो राखणदार आसा. हांवूय बी आसा राखणदार पण हांव उलयता तें तुका पटलें जाल्यार तें पयलीं सांग. कारण पत्रकारांकी काही गजाली पटपाक तुमीच कॅरी करतात सगळे की कोणाच्या घराचेर दुर्गाचेर वयर उबें रावप
किंवा ते लाथा मारप किंवा ते ताका ते कितें कितें बोबो आनी हें तें कारण घरान भुरगीं किंवा आनी कोण आसतात जाणटी कोण बरी नाशिल्लीं आसतात हे सगळे गजालींचेर विचार करन सांग ओके या थँक्यू